गोंयच्यान येयला नोबत वैद हो लॉरेन्स डिसोजा फाटीं SIR टायमार ताका भियोलोन हें दिवना कितें दिवना फॉर्म दिवना म्हणटा हांवें इन्क्वायरी केली जाल्यार इन्क्वायरी केल्यार ताका नांवच रोलावली कॅन्सल केला म्हूण आयज आमी हांगसर येयल्ले डॉमिनिका मेळपाक. ताणें लास्ट हेका वोटींग केलां 22 असेंब्ली इलेक्शनाक पूण आतां ते म्हणटा तागे रोलाचेर नांव ना. आतां रोलाचेर नांव तागे डिलीट कोण केलें आनी कोण ताका घालतलो हे खातीर हांव ताका आतां प्रदेश घेवन येयला हांगसर पूण हांगा तो कन्सर्न ऑफिसर मेळना आमकां. आतां ते म्हणटा आमकां कुडचड्यार वच म्हणून हांव कुडचड्या वयल्यान ताका हांगसर घेवन येयला. आतां आमी कुडचड्यार पावत म्हणल्यार थंय बंद करून वयताले ते परत पावट पडटा म्हणजे हे जाणटेपणा तो एज तेजी 95 तेणें चलोवंक जायना धड आनी हे ताका त्रास आनी ताका फॅमिली ताका कोण ना. तो एकटोच आहा तो कॅथलीक आनी हांव हिंदू आनी सद्या तो म्हाजे फुड्यान रावता आनी हांव ताका पळयता. सगळीं डॉक्युमेंट आहा तेगेलें ताका गव्हर्मेंटा पेन्शन मेळटा सिनियर सिटीजन कार्ड आहा तेगेलें तेगेलें आधार कार्ड आहा स्वास्थ्य योजना तें कार्ड आहा सगळीं कार्ड आहा ते डॉक्युमेंटेशन सगळ्यां तेगेलें ओरिजिनल गोंयकार तो 95 एज आनी तेगे नांव कॅन्सल म्हणटकीर ते BLO कित्या लागून केलें हें कळपाक BLO कन्सर्न BLO आमकां मेळना अजून पर्यंत.